The Murmagaon Municipal Council has started renovation and beautification of footpaths opposite the new Vasco Fish Market under the CSR initiative by the Goa Shipyard Limited. The project was launched by Vasco Emily Krishna Salkar in the presence of MNC Chairperson Girish Borkar and City Ward Councillor Shami Salkar. आज आम्ही हांगा म्हणजे नुस्त्या मार्केटा सायडीन जो व्हडलो फुटपाथ आसा तो आमी ब्युटिफिकेशनाक घेतला आनी ताजी अवस्था पळयली जाल्यार खूब वायट अवस्थेन आशिल्ले. आज अंडर CSR एक्टिविटी गोवा शिपयार्डान हांगा अरावंड 40 ते 50 लाख रुपया ते हाका घालता फर्स्ट फेज आनी सेकंड फेजान दोनूय फुटपाथ आमी सारके करता. ही पयली फेज आसा. पयली ही फेज जातकूच मागीर ते दुसरे फेजीन वतले आनी त्या खातीर हांव गोवा शिपयार्डाचे देव बरें करूं म्हणटा. CSR अंडर वास्को खातीर खुबशे गोश्टी तांणी केल्ल्यो आसा. आमी पळयलें की जे आमचे गव्हर्मेंट स्कूलूय आशिल्ले ते स्कूल पसून ताणें अरावंड 80 लाख रुपया मोडून थंय आमकां टोटली रिनोवेट करून दिले आनी भुरग्यांक एक बरें एड्युकेशन मेळपा खातीर थंय तांणी मदत केली. बाकीचे बारीक बारीक गोश्टी ते म्युन्सिपालिटीक हेल्प करीत आसता आनी त्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच वास्कोचें सौंदर्यीकरण म्हणटा तशें ब्युटिफिकेशन स्टार्ट जाल्लें आसा. आज हे फुटपाथ जातलो आनी एक 2 ते 3 म्हयन्यान तो स्टार्ट जाता. फाल्यां नाल्यार परवा ब्युटिफिकेशन स्वतंत्र पद आनी FL गोम्साचे रोड स्टार्ट जाता. सो सगळ्या करून ओवरऑल सगळ्या कडेन ब्युटिफाय करप आनी बरी इन्फ्रास्ट्रक्चर लोकांक दिवप हे आमचें ध्येय आसा. म्युन्सिपालिटीक सांगिल्लें हातान घेवपा खातीर मागीर म्युन्सिपालिटी स्टार्ट करतली. आमी तुमी आतां चर्ची कडेन पसून पयली चर्ची कडेन सदांच उदक भरताले आमी दिसताले. ती पसून आमी एक क्रॉस ड्रेन मारपाक स्टार्ट केली. ताजें अर्द काम काबार जालें. मेन बिजी रोड आशिल्ल्या कारणान आमकां इन फेज वायज करचें पडटा. लोकांकूय त्रास जावचो न्ही म्हणून आनी ते हे सगळीं कामां जातकूच एकूचदां आमी पावसा पयलीं हॉटमिक्स करतले आनी मागीर आनी फोडाफोडी जावची न्ही म्हणून ते सगळीं कामां स्टार्ट आसा. म्युन्सिपालिटी कडेन हांव रोखडोच रिक्वेस्ट करता की प्री मॉन्सुनूय ताणें आतांच सुरवात करची म्हणून जाणे करून आमकां हाचे पर्यंत येतले. कित्याक तेवटेंतल्या स्वतंत्र पथाचें काम स्टार्ट जाता. सो स्वतंत्र पथाचो गटर जो आसा तो एकूचदां वेवस्थीत करून ताका एक्सेस दिवन म्हणजे स्वतंत्र पदान आतां उदक भरना पूण तें बी स्ट्रीमलायन करपा खातीर सगळो आटापिटा म्हणटा तशें आमी करत आसा आनी तें बी आज नाल्यार फाल्यां भितर नाल्यार परवा भितर तेंय काम स्टार्ट जाता. ही लायन आसली कित्याक ऑलरेडी तुमी पळयलें वन ऑफ द बेस्ट फीश मार्केट गोंयान आमच्या वास्कोचे फीश मार्केट आनी तेच्या समोरूच एक फुटपाथ आसा. ती कितलीच वर्सां जाली सारकी कंडिशन व्हेरी बॅड आसलेलें. जशें आमदारान सांगलें आनी आमदारान इनिशिएटीव घेवन CSR कडसून आमच्या गोवा शिपयार्डा कडसून ही मदत मागून गोवा शिपयार्ड ना हें करता ओके म्हणून सांगलें आनी आयज तेचें खंय तरी ओपनिंग जालें स्टार्ट काम करपाचें स्टार्ट जालें. हांव खरेंच गोवा शिपयार्डाचें देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या गोश्टीक ते आमकां हेल्प करता. तशें आमदारान सांगलां शाळेक तेंच्यांनी हेल्प केली. शाळा तुमी कशी आहली ताका 80 लाख म्हणून तेंच्यांनी ब्युटिफाय केली. तशें आमकां गोवा शिपयार्डान खुबशे म्हणजे आमकां हर्स वॅन जावं 2-3 गाडयो दिल्ल्यो गार्बेजच्या खातीर. इवन नाव आतां 5 रिक्षा दिवपाच्या डोर टू डोर कलेक्शन करपा खातीर आनी इवन म्हाका 2 वर्सां तेंच्यांनी हेजो कॉन्ट्रॅक्ट लेबर दिलेले आसा. आतां 2 वर्सां जालीं. हे खरेंच तेंचे दिवप असलेच तर कोण जे बरी बरी व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी आसा तेंच्यांचो असो हातभार लायलो वास्को खातीर जाल्यार एक सुंदर वास्को जावंक शकता. आमदाराचे देव बरें म्हणटा कितें बारीक बारीक गोश्टीचेर तेणी भर दिल्लो आसा आनी अशेंच लोकांनी तेचेर मातशें बरे भशेन रावपाचें इतलेंच म्हाजें इतलें आसा. वतीन तांच्या CSR इनिशिएटिव्हा खातीर आज वास्को फिश मार्केटा फुडलो जो फुटपाथ आसा ताचें काम स्टार्ट केलां. पयल्या फेजीन हो फुटपाथ ड्रेन आनी एक क्रॉस ड्रेन अशें प्रॉपर काम तांणी स्टार्ट केलां. मागीर सेकंड फेजान आमी दुसऱ्या वटेचो फुटपाथ घेतलो. ह्या फुटपाथाचेर आतां खुबश्यो बसी रावता पूण हांगा सिटींग अरेंजमेंट्स ना. सो ते सिटींग अरेंजमेंट्स एक शेड अशें लोकां खातीर सुविधा दिवपा खातीर हो सगळो ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट आसतलो. सुंदरशें फीश मार्केट जाला. सो ताज्या फुडें ताका सोबर सारकें एक एंटायर फुटपाथ जावचो अशें आमी तांकां सांगलें आनी तांणी रोखडेच आमचे ते प्रपोजल घेतले करून. हांव देव बरें करूं म्हणटा तांकां कित्याक कॉन्स्टंटली तांचे आमच्या सिटी खातीर वास्को खातीर कितें ना कितें तरी काम जावं ती क्रेन घेवप आसूं जावं म्युन्सिपालिटी खातीर तांचे खंयची कामां आसूं. म्हाका दिसता CSR इनिशिएटीव जे करता आज वास्को आमची. हांव आनी एक म्हणूंक सोदता आमचे जे सुवर्णबाई बांदेकर आसा RNSB ग्रुपाचे तांणीय बी म्युनिसिपल जे आमचे गार्डन आसा चिल्ड्रन्स पार्काच्या फुडले ताच्या खातीर खूब इंट्रस्ट घेतला. म्हाका दिसता त्या खातीर वास्कोकारा खातीर कितें तरी सुविधा उपलब्ध करपा खातीर जेन्ना CSR इनिशिएटिव्स करता तेन्ना स्वताचे म्हणजे लोकांचे पार्टिसिपेशन आमच्या वास्को खातीर आमच्या पार्टिसिपेशन हो जेन्ना एक हे जाता म्हणजे जांकां दिसता तेन्ना ऑटोमॅटीक
चडांत चड लोक अशे CSR इनिशिएटिव्स घेवन आमच्या बरोबर इतल्याक सगळ्यो गोष्टी म्युन्सिपालिटी करूंक शकना थंय तरी लोकांचें पार्टिसिपेशन आसल्यार तें सांबाळपाकूय आमकां खूब मदत जाता. हांव परत एकदां JSLाचे देव बरें करूं म्हणटा की तांणी आमच्या ह्या प्रपोजलाक रोखडेच स्विकृती दिली आनी तशेंच आतां रोखडेच आमी हे करना फुडें फुडलो प्रोजेक्ट आमी नेक्स्ट स्टार्ट.